बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या भावानो भयणीनो, एक नवो दीस आमकां फावो जाला आनी आयच्या दिसा शुभ वर्तमानगार भाग्यवंत लुकाची परब आमी संभ्रमतांव. आमकां रचलेलो देव ताच्या मिसावांत भागीदार करता. बरी कोबार परगरच्याक ताणें आमकां हर एकल्यांक विसलेलें जावन आसा हें वळखून घेवया. आनी बोपोय सक्रामेंतांत आमी सोम्या जेजूक स्वागत करून ताका हरसिया गावन गीत सकलव सृष्टिसिदा देवा पितनिगे आराधने, रक्षगे नरनाद देवा सुतनिगे आराधने, नित्य सहायकने पवित्रात्मा आराधने, प्रीति स्वरूपिगे भक्तिಯ ಆರಾಧನೆ. ಸಕಲವ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವ ಪಿತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದ ದೇವಸುತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸಕಲವ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವ ಪಿತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದ ದೇವಸುತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನಿತ್ಯ ಸಹಾಯಕನೇ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ಆರಾಧನೆ, ನಿತ್ಯ ಸಹಾಯಕನೇ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ಆರಾಧನೆ. ಸ್ವರೂಪಿಗೆ ಭಕ್ತಿಯ ಆರಾಧನೆ, ಪ್ರೀತಿ ಸ್ವರೂಪಿಗೆ ಭಕ್ತಿಯ ಆರಾಧನೆ. ಸಕಲವ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವ ಪಿತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದ ದೇವಸುತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. समयाचे आराधन करताना हर एक तराचे भेम भिरांत, हर एक तराचे पिडा शिडा आमची पयस वेता. ताच्या मोगान तो आमकां भरता, ताच्या शुभ वर्तमानाचे परगटणार जावन तो आमकां विसता. दैवीक सक्तीन आमकां बरोवन तो आमकां चलयता. त्या समयाचे आमी आराधन करया, ताका आमी वाखाणया, ताची महिमा आमी गावया. ಆರಾಧನೆ ಮಾಡುವಾಗ ಭಯ ಭೀತಿ ದೂರವಾಗಿದೆ, ಆರಾಧನೆ ಮಾಡುವಾಗ ಭಯ ಭೀತಿ ದೂರವಾಗಿದೆ, ರೋಗವೆಲ್ಲ ಸೌಖ್ಯವಾಗಿದೆ, ದೇವರ ಪ್ರೀತಿ ತುಂಬಿದೆ, ರೋಗವೆಲ್ಲ ಸೌಖ್ಯವಾಗಿದೆ, ದೇವರ ಪ್ರೀತಿ ತುಂಬಿದೆ. ಪಾಪದಿಂದ ಶಾಪದಿಂದಲೂ ಬಿಡುಗಡೆ ನಮಗೆ ದೊರಕಿದೆ, ಪಾಪದಿಂದ ಶಾಪದಿಂದಲೂ ಬಿಡುಗಡೆ ನಮಗೆ ದೊರಕಿದೆ. ಸಕಲವ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವ ಪಿತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಕ್ಷ
ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದ ದೇವ ಸುತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. खास जनता और सम्याक स्तुती गाऊन आम्ही आराधन करता असताना हर एक आमची खंत बेजराई समी पयस करता. सतराच्या ताळण्या अत्यंत सवताव जैत वरों ताचे दैवीक सकत तो आमकां दिता. हर एक आमचे पातळ बगसून ताच्या कृपेन जिवचे भाग तो आमकां फाव करता. त्या सम्याक आम्ही आराधन करून स्तुती गावया, ताका हरसिया, ताका आम्ही वखाणया. ಹೃದಯದಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವಾಗ ಚಿಂತೆ ಭಾರ ದೂರವಾಗಿದೆ. ಹೃದಯದಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವಾಗ ಚಿಂತೆ ಭಾರ ದೂರವಾಗಿದೆ. ಶೋಧನೆಯನ್ನೆದುರಿಸಲು ದೇವರಾತ್ಮ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿದೆ. ಶೋಧನೆಯನ್ನು ಎದುರಿಸಲು ದೇವರಾತ್ಮ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿದೆ. ಕ್ಷಮೆ ನೀಡಿ ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡಲು ಯೇಸು ಶಕ್ತಿ ನನ್ನ ತುಂಬಿದೆ. ಕ್ಷಮೆ ನೀಡಿ ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡಲು ಯೇಸು ಶಕ್ತಿ ನನ್ನ ತುಂಬಿದೆ. ಸಕಲವ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವ ಪಿತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದ ದೇವ ಸುತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನಿತ್ಯ ಸಹಾಯಕನೇ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ಆರಾಧನೆ. ಪ್ರೀತಿ ಸ್ವರೂಪಿಗೆ ಭಕ್ತಿಯ ಆರಾಧನೆ. ಪ್ರೀತಿ ಸ್ವರೂಪಿಗೆ ಭಕ್ತಿಯ ಆರಾಧನೆ. ಪ್ರೀತಿ ಸ್ವರೂಪಿಗೆ ಭಕ್ತಿಯ ಆರಾಧನೆ. दैविक मोग आमच्या काळजांत वतून तुझ्या मिसावाक आयते करचे आमच्या सोम्या, आमच्या सडवंदरा. भगवंत लुकाक तुझ्या राजाची बरी खबर परगरचे एक भाग तुवें दिले. आणि आज या बोपय सक्रामेंताच्या सन्निधानात सोम्या तुझ्या उजीर आमकांय तुवें तुझ्या शुभ वर्तमानाचे साक्ष जावचे भाग दिल्ले वळखून घेवन तुका अर्गां स्तुती गावंक, तुजी महिमा वर्णूक तुवें आमकां फोव केलाय. तुजी दया, तुजी खाकूर सोम्या निरंतर आमचे तूं दाखोवन आसाय. अस्कतांक तूं विस्ताय आनी बळवंत करताय. अयोग्यांक तूं योग्य करताय. तुझ्या पवित्र सन्निधानान करसून तो वेळ हेरा कडेन करसूच्या वेळा प्रास कितलो वर्थो जावन आसा म्हूण तूं आमकां सांगताय. सोम्या ह्या वेळी तुझ्या हजारपणांत रावून तुजी स्तुती गावंक आनी तुझ्या शुभ वर्तमानाचे साक्षी जावन आमी जिवच्याक तुवें आमकां दिल्ल्या सर्व कृपेदेना पासत तुका आमी अर्गां दितांव, तुका आमी वखाणतांव. मोगाच्या भावनो भयणीनो, भगवंत तूं
लोक शुभ वर्तमान घराचे परब आज आमी संभ्रमत असताना देवाच्या उतराची परगटणी आमच्या जिवितांत आमी करच्या खातीर आज सोमी आमकां कितें सांगूंक आशेता म्हणल्या विशयांत थोड्यो संगती आज आमी नियाळ करया. सोम्यान दिल्लो उलो आमी जाणाव मातेवाच्या वांदेलांत अवस्वर 28-19 वळींत. संवसाराक तुमी वसा आनी लोकांक शुभ वर्तमान परगट करा. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी पवित्र स्नान दिया म्हणून सोम्यान दिल्लो उलो जावन आसा. थंयसर हांवें तुमकां कळीत केल्लें सर्व तांकां शिकया आनी हांव संवसारा पर्यंत तुमच्या संगात आसतलो म्हणून उडास दवरा म्हणून थंयसर शिसांक जेजू सांगता. अकरेची उतरां सोम्यान सांगलेली ती मातेवाच्या वांदेलांत सर्गा सोडून वचच्या आदीं आमकां हर एकल्यांक त्याच मिसावांत सोम्यान भागीदार केला. आनी लुकासो वांजेल आमी विशेश जावन पळोवंक जाल्यार थंयसर भगवंत लोक जेजूची ती दया आनी खाकुळत वर्त्या रितीन ताच्या शुभ वर्तमानान परगट करता. जेजू जावन आसा सदवंदार वर्त्या दयाळायसो मोवाळायसो आनी खाकुळदार तो जावन आसा म्हणून विविध वपारे मुखांतर प्रत्येक जावन थंयसर आसा. बऱ्या समारेगाराची वपार तशेंच वेचीक पुताची वपार हे दोन वपार आमकां हेरा वांजेलांत वाचूंक मेळना. लोकांच्या वांजेलांत मात्र मेळचे तो जेजूचें तें काळीज वर्त्या मोवाळायचें दयाळायचें कनवळायचें आनी त्या काळजाक आमी लागीं सरा जाय. त्या काळजाचो तो वर्तो मोग कितें म्हणून आमी जाणा जाय जाय आनी तोच सोम्याचो मोग आमी हेरांक दिजे परगट कर जाय म्हणली ती शुभ वार्ता लोकांच्या वांजेलांत आमकां पळोवंक मेळटा. एक बरयणार सांगता द ओनली बायबल पीपल विल रीड इज आवर लायफ. सबार जणांक वो पवित्र पुस्तक वाचूंक मेळचो ना पूण सबार जणांक ह्या संवसारांत आमची जिनीस एक बायबल जायशें ती आमी हेरांक दिवंक साद जाता आनी हे भाग सोम्यान आमकां फोव केलेले आसा. दुसरे मोगाच्या भाव भयणीनो आज आमी समजता देवाच्या उतराची परगटणी शुभ वर्तमानाची ती परगटणी हाका होस वेळ तोस वेळ म्हणून ना. तिमोथेक बरयल्ल्या पत्रांत दुसऱ्या पत्रांत सा पावल सांगता सुकाळी आनी आकाळी देवाचो शब्द गाजय म्हणून. हो एक वेळार मात्र देवाचे उतराची परगटणी जाय जाय हो वेळ ताका आईन न्हय म्हणून चिंतूंक जायना. मात्र न्हय थंयसर एका तराची अर्जन्सी आसा. केदाळाय केल्यार जाता म्हणलें फाटी घालून केलो तसलो विशय तो न्हय मोगाच्या भावा भयणीनो. आमी थोडे फावटी खंयचेय एक काम करता आसतना हें आतां नाका मागीर पळोवया म्हणून एक चिंताप आमच्या मतींत येता. पूण शुभ वर्तमानाची परगटणी ती कंटिन्युअस सदांकाळ निरंतरी ती जावनूच आसची गरज आसा. आनी ती जायना जाल्यार ती बंद केली जाल्यार मोगाच्या भावा भयणीनो आमच्या जिविताकच अर्थ ना जाता. प्रोक्लेम क्रायस्ट ऑलवेज. द गॉस्पल इज नॉट सिजनल. देवाच्या त्या ती बरी खबर गॉस्पल म्हळ्यार गुड न्यूज म्हणटा आमी बरी खबर ताका असो सिजन म्हणना ती सदांच परगट करची गरज आसा. आनी खरेपणी जर तर आमी सोम्याचो फाटलाव करूंक आशेता म्हण जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो हें आमी समजून घेवचें. त्या देखून आमी सोम्याचो फाटलाव करता आसतना शुभ वर्तमानाचें तें महत्व कितें म्हणून सांगून एक बरयणार म्हणटा ट्रू डिसायपलशीप इज स्टेईंग फेथफूल इवन वेन आवर फेथ costs us something.
आमच्या भावार्थ वरवीं आमकां कितेंय सोसूंक या कस जावंक पुरी आनी कितेंय त्याग सॅक्रिफायस करूंक मेळटा आसतना त्या संदर्भारी आमी खरे पाटलावदार जावन देवाचे उतर परगट करच्यात, बरी खबर परगट करच्या त्या कामांत आमी विश्वासी रावची गरज आसा. ते विश्वासीपण ना जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो आमी खरे सोम्याचे पाटलावदार म्हणून सांगूंक आमी योग्य जायना. आनी त्या देखून आमकां आमी विचारूंक जाय, जर सोम्यान म्हाका ताच्या शुभ वर्तमानाचे साक्षी जावचे ते एक वर्ते भाग फोव केला तर हांव सोम्या खातीर इल्लो त्याग करूंक, इल्लो सॅक्रिफायस करूंक आनी निरंतरी ती ताणें म्हाका दिल्ली बरी खबर हेरांक दिवंक हांव आयतो सांगी, हांव तयार आसांगी. सांपावल आमकां सांगता रोमांकारां बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वर 14 वळीत आमी जियेता जाल्यार ते सोम्या खातीर, आमी मरता जाल्यार तेय सोम्या खातीर जावन आसा. आमी जियेल्यारी आमी मेल्यारी आमी सोम्याची जावन आसा. म्हाका न्हू आमी सोम्याची पाटलावदार म्हणटा आसतना आमी ताची जावन जियोंक फुडें सरता आनी तें जावन आसा आमचें वर्तें मिसांव. तिसरें मोगाच्या भाव भयणीनो आज आमी समजोवची संगत जावन आसा. देवाचें उतर परगट करता आसतना देवाच्या राजाची ती बरी खबर आमी दिता आसतना थंयसर सोंसणीकाय आनी सोडदोड भोव गरजेचें जावन आसा. आयचो संवसार आमी पळोवं जाल्यार थंयसर मस्तू आवाज भरलेलो हो संवसार जावन आसा आनी हर एक संगत आमकां बारीक उण्या वेळा जाय जाय आतांच जाय जाय. इल्लोसो चड वेळ जालो जाल्यार आमकां तें सोसूंक जायना, आमकां थडवना. विशेश तरासो राग येता या आनी कितेंय नकारात्मक चिंता आमच्या मतींत येता. पूण मोगाच्या भाव भयणीनो देवाच्या उतराची परगटणेंत जर सोंसणीकाय ना, तो सोडदोड ना जाल्यार आमी सोम्याची हातेरां जावन खरेपटी वावरूंक शकना. आमी पळोवं जाल्यार थंयसर लुकाच्या वांजेलांत आमकां वाचूंक मेळचे घडीत ते दोग एम्माउसाच्या वाटेर आसले शिस, जेजूचे शिस ते जावन आसले. जेजूचे तांचो बरवसो कितें ताणें दवरलो तो सक्कड सांडलेल्या उपरांत ते आपल्या गांवाक पाटी वेता आसतना जेजू भोव सोंसणीकायेन तांचे सांगाता आपयण करता. ते लांब पळयना, तांचे सांगाता तो चलता. मात्र न्ही पवित्र पुस्तक ती सर संगती पोरण्या सोलान कितें सक्कड बसयल्लें आसा, आपणा विशय सांगलेलें आसा ते हर एक तांकां तो विवरचो सांगता. कितें व्हरती सोंसणीकाय आनी एक थंयसर ताच्या घरांत भितर गेलो उपरांत थंयसर तांचे सांगता जेवता आसतना तांकां तो ताची खरी वळख दिता. मोगाच्या भाव भयणीनो असले एक सोंसणीकाय भोव गरजेची देवाचें उतर सारक्या रितीन हेरांक मेळा जाय तर. आनी चवथें मोगाच्या भाव भयणीनो जावन आसा देवाचें उतर दिता आसतना ते काली कितें सूख आसा ते ती दोनशाके उपकारा परतें आसलें जाय जाय. मात्र न्ही सांगतास उत्तेजन दिवचें आसलें जाय जाय. हेरांक बरें करच्याक उत्तेजन दिवचें आसलें आनी सूख आसली ती दोवचें आसलें. पूण सूख आसली ती दुयेत आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो त्या विशीं कोणाकी हिंसूंक या कोणाचे तीर्प करच्या उद्देशान न्ही, मोगान दयाळायन कितें आमी तिदूंक आसा तें करता आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो जेजू सरशी हर एक लाग येवंक अवकाश मेळटा. आनी लुकाच्या वांजेलांत आमी पळोवं जाल्यार तेंच आमकां दिसून येता. भोव अपुरबायेन सालूक विविध ओपारे मुखार मात्र न्ही जेजूच्या शिकोवणेन ती तो हर एकल्या खातीर आयिल्लो, काळजू देवा खातीर मात्र न्ही सगळ्या लोकां खातीर सडवून दारतून आयिल्लो आनी बापाचें तें काळीज मोवाळाचें काळीज सक्कड लोकांक उक्तें आसा म्हूण ताणें दाखयलें. तर मोगाच्या भाव भयणीनो आज सालुकाचे फेस्त आमी संभ्रमता आसतना आमकांय शुभ वर्तमानाची हातेरां जावन वावरूंक सोम्यान दिल्ले आपोवणे ते स्विकार करया आनी त्या आपोवण्यांत आमी सदांच विश्वासी रावच्या खातीर आज सोम्याचो आदार आमी मागया. गावन गीत पयस जावन आयलो सोम्या तुका हांव थानेलो, कुरपे जरीन तुज्या पावान हांव जालो, सेवाक तुजो हांव मागता तुजें बेसांव,
सोम्या म्हाका पाव म्हजे संगी तूं राव. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको C13 5 नवोस पेज नंबर 90 C13. Poistaunaylo somya tanelo kurpezerin tuja pavan hausalo. Poistaunaylo somya tanelo kurpezerin tuja pavan hausalo. Sevak tuzo hav magta तुझे बेसाव सोम्या म्हाका पाव मोजे संगी राव. पोइसावन सोम्या तानेलो पेजरीन तुझ्या पावन हावजालो. सोम्या या म्हज्या यात्रेक पयना त्या संवसारांत तुवें म्हाका दिलें तें मिसां वळखून हांवें तुजो खरेपणी पाटलाव करूंक शुभवर्तमानाचे हातेर जावन जियोंक सोम्या म्हाका तुजी कृपा जाय. तुजे बेसांव म्हाका जाय. तुजे विनय सोम्या हांव कितेंच करूंक शकना. संवसारांत यात्रीक जावन पयान करता हांव. पयन करता मिसावान धांवता हिदा सोम्या दयेन दी बेसांव. पयसावन आयलो सोम्या तानेलो कुरपेजरीन तुझ्या पावन हावजालो. पयसावन आयलो सोम्या तानेलो कुरपेजरीन तुझ्या पावन हावजालो. सोम्या तूं जावन आसा दाखवाल हांव जावन आसा फांटो. तुजे ते एक जावन रावला खरी सोम्या हांव कितेंच करूंक शकना. तुझ्या सुवर्तमानाच्या हातेर जावन वावुरच्याक तुझे ते सदांच एक जावन रावोंक सोम्या तुजी कृपा म्हाका दी. तुजी दैवीक सकत म्हाका दी सोम्या. तुजे विन म्हाका हेर कितेंच नाका. तुजे विन म्हाका हेर कितेंच नाका. म्हाका तूं सांडी नाका सोम्या दयेन पाव म्हाका. पयसावन आयलो सोम्या तानेलो कुरपेजरीन तुझ्या पावन हावजालो. पयसावन आयलो सोम्या तानेलो कुरपेजरीन तुझ्या पावन हावजालो. कुरपेजरीन तुझ्या पावन हावजालो. कुरपेजरीन तुझ्या पावन हावजालो. सोम्याच्या मिसावांत आमी सदांच विश्वासी रावच्याक कृपेची झर आज आमी प्रत्येक जावन मागता आसतना आमची चवथ्या सावया वेळार सोम्या समोर आमी दवरया. आमच्या मदें जल्मा दिवस आचरण करच्या सर आमच्या भाव भयणी बसोत आज प्रत्येक जावन आमी अर्गां दिता हांव तांचे बसोत मागता. हांव आज जल्मा दिवस आचरण करता सिल्विया डिकोस्ता कारवार, वलेरियन कोर्दा, रिशेल लेवेस कल्याणपूर, जुलियाना क्रास्ता अशोकनगर, गॉडविन मोंतेरो सुरतकल, तशेंच क्लिटस रुबिना ताच्या
भुरग्याचो जल्मा दिवस आज आचार्य संदर्भात देवाक अर्घ दिता पयलो वर्सा जल्मा दिवस संभ्रमता लेरॉय जीवन पिंटो USA तशेंच रेशल बॉजिस ह्या आमच्या सर्व भयणीक आयच्या दिसाचे शुभाशय आमी पठयता देवाची विस्तार आशिर्वादां तांचेर आज आमी मागता हांगासर आमकां सभाजन अर्घां दिवंक सांगलां तांच्या वैयक्तीक तशेंच कुटुंबा जिवितांत देवान केल्ल्या सर बरेपणा पासत आज प्रत्येक सावन अर्घां दितात जे पुतावनू सतीश फोन्सेसे मुडिगेरितावनू मडिकेरितावनू अर्घां दिता अनिक्स जुगल डिकुन्ना तशेंच काजराच्या सक्रामेंता पासत अर्घां पठयता अनुषा सिल्मा आनी निशल मोंतेरो अर्घां दितात अंजलीन कोन्सेसाव सेलिन नोरोन्ना प्रिमल डिसोजा पडुकून येता अर्घां पठयता आयरीन गोन्साल्वीस अर्घां पठयता दैवीक काकुल्त लबुल्ल्या पासत अश्वत सामुएल आनी कुटुंब अर्घां दितात सर्बेसा पासत प्रमिला डी अल्मेडा तशेंच जेरोम गोन्साल्वीस आमकां सोम्यान वर्ती आशिर्वादां दिल्यांत सर बऱ्यांतली बरी दिनी आमकां फोव केल्या त्या पासत ताका आमी अर्घां पठोवया अर्घां आनी होगलाप तुका सोम्या जिजू तुका सोम्या जिजू आज सभा ते सभा आमकां दिल्ली आसा सभाजनी तांच्या विविध गरजां पासत मागूंक सांगलेलें आसा तांचोय आमी उडास करया प्रत्येक सावन ह्या वेळी आमी उडास करता फरंगी पेटता आमकां मागूंक सांगला सर ते सभा पासत सचिन सांगतीस प्रबलायके पासत मटुंगा मुंबयतावन मागोवंक सांगलेलें आसा अनिता तावरो तशेंच प्रबलायके पासत आनी सर तरेच्या दुखीतावन सुटका मेळच्या पासत आज मागोवंक सांगलां कॅथरीन अल्मेडा प्रबलायके पासत मागणी आसा ग्रेशियन वेगस बरें शिकाप जावच्या खातीर दव्याच्या परिक्षेन बरे अंक जोडच्या पासत मागणी आसा आपल्या पुता खातीर लविना मोंतेरो तशेंच आज मागोवंक सांगलां काजराच्या दिसा सकट बऱ्यां जावच्या पासत अक्षिता लोबो विशेष दिसा पासत मागणी आसा प्रिमा ज्योती बेन्नीस लिवर आनी पेल्विसाचे बायोप्सीचो रिपोर्ट बरो येवचो पासत मागणी आसा जेनेविम डिसिल्वा तशेंच आमच्या कुटुंबांत कोण पिडेस्त आसात कश्टांत आसा दुकान आसात तांकां ह्या वेळार सोम्या समोर दवरया तांचे पासत आमी मागया हांगासर ह्या दिसांनी कन्नडा रितीर जावन आसा पवित्र आत्मराभिषेकोत्सवा हे रितीर स्पेशल रितीर ह्या रितीर भाग घेवच्या सर संध्या पासत आमी प्रत्येक सण मागया रितीर दिवच्या ब्रदर अमृतराज ताच्या रिमा पासत आनी मुखल्या दिसांनी हांगासर जावच्या सर रितीर पासत सोम्या लागीं आमी मागया आयकमचे प्रार्थन ये सोम्या आयकमचे प्रार्थन ये सोम्या आमच्या कुटुंबांतल्या उडास कडून ससनाचो विशय तांकां आमी आज मागया आज प्रत्येक जण आमी मागता देवादीन आलिस रॉड्रिगस बायंदुरू देवादीन मायकल आनी देवरत्नम देवादीन जेरोम डिसोजा किन्निगोळी देवादीन सोबिन डिसोजा आनी रायमंड डिसोजा दुबाय देवादीन जाल्ल्या पुरगंतांतल्या रत्म्याचो उडास कडून आज मागणी आसा सेलिन नोरोन्ना आनी सिल्विया डिकॉस्टा कुवेट सर कुटुंबांत अंतरलेल्यांचो उडास कडून आज मागणी आसा रुही लोबो मागता आमी देवादीन मेरी डिसोजा देवादीन जॉन बॅप्टिस्ट कर्नेलियो कुटुंबांत अंतरल्याचो उडास कडून बद्यातावन आज मागोवंक सांगला मोनिका सेक्वेर आनी कुटुंब मागता आमी देवादीन अरुण नोरोन्ना बद्यार कुटुंबांत अंतरल्या सरत पासत तशेंच पुलगतींतल्या पासत मागता नितीन तशेंच मागता आमी देवादीन मिलियन कुटिन्ना देवादीन रिचर्ड डिसोजा अध्यात्मा सतिमाच्या पासत तशेंच देवादीन जेरोम पिंटो हाजे सगळे आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सर्वांचो उडास करून ससनाचो विशय तांकां आमी मागया ससनाचो विशय दी तांकां ही सोम्या आनी निरंतर प्रकाशांचे फंगोदी समाधानांत विशय घेवन दीत आमेन सरल्या सुमेश भवार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानांत विशय घेवन दीत आमेन
आयल्या तुझे घरी समल्या या जग बापा संगी तुका वाकंता बलिदान तुका भेटयता प्रसारूंक संदेश तुझो संदेश माया मोगासो दी आधार तुझो भेट मोगा उजो कितली सोबीत पावलां ती दोंगरा वयल्यान चलोवन येता ताची बरी कबार तो हाडता शांती सडवून परगडता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देव बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो तुमच्या इसवे आसो देवाचो शब्द गाजई सुकाळी आनी आखाळी या कामांत मग्न जा सर्व सोसनिकायेन तांकां बेस्टोवन तिदून आनी उत्तेजन दिवन तांकां शिकय मोगाच्या बाबनीनो ही उतरायच्या पयल्या वाचपांत सांपावलान तिमोथी बरयल्या पत्रांत आमी आयकत हांव आयच्या दिसा पवित्र सभा भाग्यवंत लूक शुभ वर्तमान घराचे परब संभ्रमत आसतना ही उतरां भोव सोंपी जावन आसा ते भगवंतू लुकान तेंच केल्लें जावन आसा सांपावला सांगता मेळोन शुभ वर्तमानाचे वर्ते हातेर जावन तो वावुरलो मात्र न्ही ताच्या नांवान एक वांजेल शुभ वार्ता आमकां फोव जाल्या आनी देवाचो तो वर्तो मोग ताची खाकूळ ताच्या त्या उतरा मुखांतर ताच्या वांजेलांत ताणें आमकां दाखोवन दिल्या आयच्या दिसा जे परब आमी संभ्रमत आसतना आमी सदांच तसो दैवीक शब्द घासूंक परगटूंक त्या देवाच्या बरे खबर आमच्या जिविता मुखांतर ती हर एकल्या दिवंक सोम्या सरशी हर एकल्याक हाडूंक वरती हातेर जावन वावुरच्या खातीर या पवित्र बलिदाना सोम्याचो आदार प्रत्येक जावन आज आमी मागून घेवया हें बलिदान देवाक मानूच्या रितीन भेटोवच्याक पदकां आमची आतां वळखून घेवया बुक्सांनी आमी आतां मागया हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासत बगेवन सदांच अंकवार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो आमेन सुमिया काकूत कर सुमिया काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सुमिया काकूत कर सुमिया काकूत कर महिमा देवाक महिमा देवाक महिमा देवाक उसर्गी आनी शांती ताच्या इस्ताक संवसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवा पासो
आमी तुका वखणटा सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे की त्या पवित्रत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थुया देवा आमच्या बापा अपुरबायेन तूं दुबळ्यांचो मोग करताय म्हणून उतरान आनी बरोवपान परगट करूंक बगेव लुकाक तुवें विसलोय ही बरी कबार घेवन आमी सगळीं तुजी दुर्बळी भुरगीं तुज्या नांवाची वडवीक गायता एका मनान आनी एका काळजान जियोन तुज्या मोगाची बरी कबार आमच्या भोंवतच्या मनशांक कळीत करूंक आमकां आदार दी म्हूण आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्रत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना आमेन. सांत पावलोन तिमोथीक बरयल्या दुसऱ्या पत्रांतले वाचप प्रितीच्या ह्या संवसाराच्या आशे लागून देमास म्हाका सांडून थेसलोनियाक गेला क्रेनेस गलासियाक आनी तीत दल्मेसियाक गेला लोक मात्र म्हजे सांगता रावला तूं येताना मार्का की तुजे सांगता आपोवन हाड म्हज्या कामांत तो म्हाका उपकारतलो थिकीकाक हांवें एफेसाक धाडला तूं येताना त्रॉसांत कार्पुसा लागीं हांवें सोडलो दोगलो तशेंच पुस्तकां प्रत्येक जावन तांबड्या पत्रांक घेवन ये तांबडी आलेकझांडरान म्हाका कठीण अडचणी घालो ताच्या कर्तुवांक समीच ताका फवती मजुरी दितलो पूण तूं ताचे विशयी सत्रेन राव कित्याक आमच्या शिकवणेक जुलुमेन तो आड रावला म्हाका पयले बोटी तणके उबो केल्ल्या वेळार कोणीच म्हज्या पक्षीक रावलो ना सक्तांनी म्हाका सांडून घालो हाचे खातीर देव तांकां गुन्यांवका करिना जावं पूण सोमी म्हजे बगलेक रावलो आनी ताणेंच म्हाका घटाय दिली देखून हेरा जातीच्यांनी कान दिशें म्हजे मारिफात सुवार्ता संपूर्ण तरान परगट जाली देवाचें उतार हें देवाचें वडोवकार तुजे श्लोक तुजे भक्त सरेस्परा तुज्या राजवटकेची महिमा वाखणतले तुजे भक्त सरेस्परा तुज्या राजवटकेची महिमा वाखणतले सरेस्परा तुवें रस्त्यांचे सगळे तुजी स्तुती गातले तुजे भक्त तुका दिन वचतले तुज्या राजवटीची माया वाखणतले तुजो प्राप्ताप वर्णितले श्लोक तुजे भक्त सरेस्परा तुज्या राजवटीची महिमा वाखणतले अशें सर मनशांक तुजी महान कार्यां
आनी तुजी राजवटीची प्रतिश्ठा महिमा कळी जातली. तुझे राज सदां बाळटा आसलें. तुजी राजवटकी संततीच्या संतती उरतात आसली. श्लोक तुझे भक्त सरेस्परा तुझे राजवटीची महिमा वखणतले. सरेस्पराच्यो वांटो सगळो नितीवंत. सर्व आपल्या करण्यांनी तो दयाळ. आपणा उलो मारतेल्यांक सुमेस्तांक वय खऱ्या मनान उलो मारतेल्यांक सरेस्पो लागींच आसा. श्लोक तुझे भक्त सरेस्परा तुझ्या राजवटीची महिमा वखणतले. उद्गार हांवें तुमकां विंचून काडल्यात. तुमी बायसन वचून फळ उरतात जाल्यार फळ दिजय म्हणून हांवें तुमकां नेमल्यात. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे असो. तुमच्या सोबे असो. सालुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुम्या. सोम्यान आनी 70 जणांक नेमले आनी आपूण बेसो आसलो त्या हर एक शहराक आनी हळ्ळेक तांकां दोगा लेखान आपणा मुखार धाडले. तांकां तो सांगी लागलो, पिका वळे तेस्त आसा पूण वावराडी थोडेसे. देखून पिकाच्या धन्या लागीं ताणें आपल्या पिकाच्या शेतांत वावराडी धरच्याक मागा. वसा तुमी पूण सत्राय करा. सुन्या वखटा मदें शेळयांक धाडलेल्या बरी हांव तुमकां धाडटां. वाटेर चिरी जावं बुती जावं वांडो जावं व्हरी नाकात. वाटेर कोणाकय सलाम करूंक राव नाकात. खंयच्याय घरांत तुमी रिकतना पयलें अशें म्हणा, समाधान या घराक. समाधान आशेतलो मनीस थंय येता जाल्यार तुमचें समाधान ताचे ते रावतलें. ना तर जालें तुमचें समाधान तुमकांच फाटीं येतलें. त्याच घरा तुमी रावा. ताणें दिल्लें खाया आनी पियेया, कित्याक वावराड्याक ताची मजुरी फावो. देखून घरा मेजी नाकात. खंयच्याय शहरांत तुमी रिक्षात आनी लोक तुमकां येवकार दीत जाल्यार तांणी कितें वाडलां तें जेवा. थंय आसलेल्या पिडेस्तांक गूण करा आनी देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां म्हणून तांकां सांगा. देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. शुभतेच्या उतरा वरवीं बगसूं पातका आमची वाडो भावार्थ आमचो. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या बाबानो भयणीनो, पापा फ्रांसिसान बरयल्ल्या इव्हँजली गौदियम म्हणल्या त्या परिपत्रांत तो म्हणटा, द चर्च मस्ट ऑलवेज गो फोर्थ. शी इज कॉल्ड टू बी परमनंटली इन अ स्टेट ऑफ मिशन म्हणून. शुभ वर्तमान प्रगट करचें तें काम, तें मिसांव कंटिन्युअस जावन परमनंट जावन कसलें ब्रेक नासतना जावनूच आसूंक जाय म्हूण तो सांगता. आनी आंतू घडाय करूंक जायना. म्हणजे तो सांगूंक आशेता की शुभ वर्तमानाचे परगट न्ही हर एका भावार्थ्याची एक ड्युटी, एक जबाबदारी मात्र न्ही, एक संतोष तो जावन आसा. संतोषाची एक वर्तो अनबगजडसो एक वर्तो अवकाश जावन आसा शुभ वर्तमानाचे परगट न्ही. तारीखून भगवंतू जेरोमो लुकाच्या वांजेला विशांत म्हणटा, सेंट तो म्हणटा, लूक इज अ फिजिशियन नॉट ओनली ऑफ द बॉडीज बट ऑफ सोल्स. ही इज
वर्ड्स आर मेडिसिन फॉर वुंडेड हार्ट्स. सालुका सवांजेला आमी वाचून जाल्यार मोगाच्या भावा भयणींनी आमकां समजता. चरित्र आमकां सांगता की तो एक वैज जावन आशिल्लो म्हणून, एक धाकटेर जावन तो आसलो जाल्यारय कुडीच्या त्या पिडे खातीर वखद ताणें दिलें मात्र न्ही, पूण आध्यात्मीक जिवितांत सौम्यातेय एक जावन रावूंक, सर आंतरीक घाई कितें आसा ताचे थान बरेंपण जोडूंक, देवाची ती वर्ती खाकूळ तूं दया जिवितांत अनुभव करूंक सौम्या सरशी आमी येवंक जाय म्हणली ती बरी खबर ताणें दिली. सौम्यान दिली ती बरी खबर ताणें वांटली. आनी आमच्या जिवितांत मोगाच्या भाव भयणीनो ही बरी खबर आमी स्विकार करून सौम्या ते जियोंक आमकांय आपोवणें आसा. तें आमचें मिसांव जावन आसा. ह्या मिसावांत आमी सदांच विश्वासी रावूंक आज ह्या बलिदानान सौम्याचो आदार आमी मागया. C22. समर्पित सर्वदा अमर तू कर ये बापा. स्वीकार स्वीकार कर बापा. काळीक मोगान दिता तुका आशीर्वादित कर मोगान तुझ्या दिबर जीवन आमचे नंदन कर. म्हज्या भावानो भयणीनो आज आमी भेटोवनचें बलिदान ह्या उंड्या आनी वायना सोवे आमच्या सर्व तेसावांनी आमच्या गरजा सोवे सांगातास आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवे सर पदवेदार बापाक मानतात असलें जावं दी म्हूण आतां आमी मागया. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मेमेक आमच्या नक्की पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेव. भोव कनवळ्या बापा घर सांडून गेल्ल्या तुज्या भुरग्यांक सोदून तांकां तुज्या गोपान परतून हाडूंक तुज्या पुताक तुवें धाडलोय. ताचें मरण आनी पुनर्जिवंतपण आमी तुका आतां भेटयता. पातळ करून तुजें घर सांडून वेताव तेन्ना बेगीन तुज्या वेंगेन परतून येवंक आनी असो तुज्या काळजाक उतरावर तो संतोश दिवंक भगयोन लुकाचे विनवणेन तुजी कृपा आमकां मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. वयश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी ससनाचे देवा सर्व काळ्यांनी सर्व तेय आमी तुका दिन वासूंक फावो वो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजी पवित्र सभा पवित्रायेची खुना जावन ह्या संवसारांत सदां उरच्याक आनी सर्गींची शिकोवन सगळ्या मनशां परगट करच्याक तुवें ती धर्मतांच्या बुन्यादीर थीर आनी घट बांदून दवरल्याय. देखून आतां विश्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गींच्या दळबरा संगाती संतोशान तुजी स्तुती गायता. दळबरासो सर्वेस्पर तूं सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवा. सगी तुकाचे सगी तुकाचे सर्वेस्पराचे नावी येता ताकाचे सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे. बापा करूस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत
आपलेच कुशेन कस्टमरान सोसूंक वेच्या आदीं तांणी उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत. पातकांचे बॉक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. Pabartaso घुट पर गटुया. जेसू मेलो, जेसू जीवन साला, जेसू नव्या येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वनाची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी लिहांव सौदव आमच्या भगवन बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या जाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणींची काकूत कर. तांकां आनी दुसऱ्या खातीर मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फोव कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मोरये देवाचे माये संगती भगवंत जुजे दिसो निश्कलंक पती, भगवंत धर्मदूत, भगवंत लूक आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पद्वेधार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. शुभवर्तमानाची हातेरे जावन ह्या संवसारांत आमी जिवन सोम्या ते विश्वास रावच्याक सोम्यान शिकयल्ल्या मागण्या मुखान सर्गींच्या बापाचो आदार मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळण्यान पडो दिनाका, पण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशान नत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाठय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धनदुतांक तुवें म्हळें आनी आज हांगासर जमलेल्या आमकां सांगताय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या, पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या सुबर्तमानाचे हातेरे जावन तुका महिमा दिवंक आमकां शत्रेगाचे दिस्त घाले. तुजे कुशे प्रमाणे आमा सोमेस्तांक शांती समाधान देन एकवटां सांबाळ. जो जियेताय राजवर चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. मग असो गुर्त जावन सोम्याची शांती एकामेका पटोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळय, आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आमचे पासत संवसार येवन कुसार मरोवन आमकां जिवीत दिल्लो.
हिच देवाची शेळी संवसाराचे पाप काढता ती या शेळयेत एकवटान रावचे आमी सुभागी सम्या त्यो म्हणजे देवचे म्हाका फवना पूण देवतान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्तची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. देवाचे राज तुमकां लागीं पावलां अशें सगळ्या शहराक परगटूंक सोम्यान शिसांक धाडले. प्रार्थुया. सर्वपदवेदा देवा आमच्या बापा, तुज्या भगवंत वैजालुकाच्या परबे दिसा जेजूची कूड आनी रगत आमी घेतल्यांत, जावं ती आमकां कुडीर आत्म्याच्या पिडांक अमार जिविताचें वखद ह्यास खाना पिवाना वरवीं जिवन जेजू गवाय दिवचें पवित्र आत्म्यान भरलेलें जावं आमचें क्रिस्ती जमे हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमच्याय सोवे आसो. सरपोत वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वसोन येयात, क्रिस्ताच्या मोगान शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडोवकार. F11. सवे अंकवार मरे आशीर्वाद देव आमकां भगवंत कृष्णाचे कृपेन आमकां आमच्या देव आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.